Mungkin sudah bangun itu, ais nyawat-nyawat, kami Yesus sangat dasar telam. Kami kiri pasien yang semangat, dia punya katir betul ilian, ye magne Yesus sangat dasar kami kota onte, osle manan kami itu betul ya. Udik ani udik, Yesus cak karza sar ke zai ti apka bangun fausa. Asli manan, Yesus kami semata kami yang kita ditana gayan kerja R30 Prabu Yesus. Prabu Yesus, amca Prabu Yesus. Prabu Yesus, amca. तुका महिमा तुका वकाने तुका वंदो आमी ये वेळार कोता आन सगले कालतिकाय तू आमचो समी तू आमचो देव देवान माकलो लय उरकून घेवन आमची मान बगावन तुका नमस्कार करता अम्मे ओके पॉन संबंधों तोड़ी गुड़ियो ये जिद्दचे नोटोर अम्मे दोरों नमस्कार अच्छे मना तो अम्मे सुमी अने अम्मे देव मनोर कोन अम्मे नोटोर जिद्दचे रामी तोड़ो गुड़ियो दोरुया जीसु अम्सो महागोरी यस गोरी पणान दुसऱ्यांकूय तो वांटो दिता आपल्या विंसलोल्यान वरवीं हे देवाचें राज विस्तारूंक ताचे एके भाशेन आमकां आमंत्रण हे वेळार देवाचें उतर आमी आयकूं आनी तेतूचे ताचेर इल्लोसो नियाळ करून आमचें मत आमी आयतें करुया Thank you.
मातिवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताची बोरी खबर सोगल्या नोग्रा गांवांनी भोंवून जेजू तांच्या देवस्थानांनी शिकोवण दितालो राजाचें शुभ वर्तमान परगट्टालो आनी सोर जिन्साचो पिडा रोग बरो करतालो लोकांची उरपुंशी पळोवन तांचे विशीं तो चोचुतालो कित्याक गोवळी नासतल्या मेंढऱ्या भाशेन त्यो धगधगताल्यो आनी निरादारी जाल्ल्यो आसल्यो तेन्ना शिसांक ताणें म्हणलें पीक खरेंच खूब पूण वावर हाडी थोडे देखून पिकाच्या दोनया लागीं लुवणे म्हूण एक वावराडी धाड म्हूण मागात देवाचे उतर हे देवाचे वडुंगा या देवाच्या उतरात आमचो जबाब कसो आमी गीत करूया बापा म्हज्या क्रिटीच्या Q6 बापा म्हज्या क्रिटीच्या केदो तुझो मायमो पाप्यां सोडून पाता भूता धाडू संसारी बापा म्हज्या प्रितीच्या खेळो तुझो मायमो पाप्यां सोडून पाता भूता धाडू संसारी बापा म्हज्या प्रितीच्या केदी तुझी कोण वाळय सुटका दिवच्या गुलामा भूता कसा तिडायलो बापा म्हज्या प्रितीच्या केदी तुझी कोण वाळय सुटका दिवच्या गुलामा भूता कसा तिडायलो बापा म्हज्या प्रितीच्या केदी तुझी करुणाय आमकां घेवच्या दुश्काळचा विणले काळीस भूताचे बापा म्हज्या प्रितीच्या केदी तुझी करुणाय आमकां घेवच्या दुश्काळचा विणले काळीस भूताचे जेसू सगळ्या नोग्रा गांवांनी भोंवून तांच्या देवस्थानांनी शिकोवण दितालो आनी कसली शिकोवण जेजू दितालो काय स्वर्गीच्या राजाची जेजू जरी तर ह्या संवसारांत आयलो संवसाराचे राज स्थापूंक न्हय पूण स्वर्गीचे राज स्थापूंक आनी ह्याच पसून स्वर्गार पावयता त्यो कोण्यो आदारूंक त्यो शिकयतालो जाय ते पिडेवंतांक तो बरो करतालो जाय ते देवसारूय काडटालो पिडेवंतांक भेट दितालो
आनी करून आख्खे जिवीत भर दयाळे कोर्ण जेजू करतालो तें आमकां दिसून येता. पिडेवंतांक भेट दिवप, पिडेवंता पसून मागप जावन आसा एक दोळ्याले कोरणी. आनी इतली जाणां साबार ताजी सोशी येतालीं ती पळोवन तो चूर चुरतालो. आनी गवळी नासलेल्या मेंढऱ्या भशेन ती दोगदोगतात आनी निराधारी जाल्ल्यो कश्यो त्यो पळयतात. तेच पासून जेजू म्हणटा पीक कोरेन स्कूप पूण वावर हाडी थोडे, देखून पिकाच्या दोनया लागीं लुणे मोणे एक वावराडी धाड म्हूण मागत. गेल्ल्या आयताराक देव आपोवण्याचो आयतार आमी पाळलो आनी आख्खे सुमोनभर देव आपोवण्या बसत आमी मागीत आयलो. आयज ह्या देवरान खरीतपणे आनीकूय देव आपोवणे उत्पन्न जावंक आमी मागूंक गरज. ह्या देवाच्या मळ्यांत जाय तो वावर करचो आसा. आनी असो गोट वावर कोण करतलो काय? वेगवेगळ्या काळार देवान मनशाक विचले आनी आयज पुऱ्यान देव मनशाक विचीत आसा. तो देवाचो उलो बेऱ्या कानार न्हय, पूण ताचो उलो आयकून जाय त्या तरणाट्यांनी चेडे तशे चेडवांनी आपले पावल फुडें मारूंक आमी मागूंक गरज. हो संवसार आयज आमकां भुलयता. हो संवसार आमकां नाडीत आसा. ह्या संवसारांत जाल्ली सगळी बोबाट आमचें मौन घुस्पायता. रसल्या वेळार देवाचो ताळो आमी आयकूंक गरज. आनी देवाचो ताळो आमी आयकतले हांव जाल्यार देवाची कृपा आमकां आसूंक गरज. सदांच मागण्या उदेशी देवाचे कृपेन आमी वाडोवंक गरज. आमच्या फामिलीन मागण्याक आमी पयलो आनी वयलो सगळो दिवंक गरज. खेरीतपणे आयज ह्या आख्खे संवसाराक कोरोना व्हायरस हें दुयेंस आयलां जाल्यार ह्या दुयेंसा उदेशी देव म्हाका आनी तुका कितें तरी सांगूंक सोदता. फुडें देवाक जाय आमी मागण्या उदेशी उदीक आनी उदीक ताचे लागीं सरलोली. कारण आयजाय ते फामिलीन मागणें ना जावन आयज दुस्फोट जालेली आसा. आनी ह्याच पासून कडेन एक देवान हें दुयेंस धाडलां आमी नियाळ करूंक, आमी आमच्या जिविताचेर लक्ष मारूंक आनी आमचें जिवीत निटायर घालूंक. आनी ह्याच पासून आमची खासगी मागणी, आमच्या कुटुंबाची मागणी भोव म्हत्वाची. जेजूकूय जायतो वावर आसलो, पूण तरी आसतना थोडो वेळ तो खासगी मागण्यान सारतालो. उंच दोंगरार वचून आपल्या बापा लागीं तो उलयतालो, मागणें करतालो. आनी हे तरेन जेजू आमकां सगळ्यांक देख दवरता. आमी सुद्दां काल ह्या संवसारांत रावंक योग ना,
देवान आमकां हें संवसारांत धाडल्यान अनेका दिसाक देव आमकां परत आपयतलो. आनी असले वेळार आमी सोन एकल्यान देवाक हिशोब दिवंक जाय. तर आमी तरी हिशोब दितले जाल्यार आमचें जिवीत कसलें जावपाची गरज काय. दुबाव वेळेर आमचें जिवीत बरें आमी करूंक गरज. आनी जरी तर ह्या संवसारांत आमचें जिवीत आमी बऱ्यो कोरण्यो करून आदारतले हांव आनी सारतले हांव जाल्यार आमकां सासणाचें जिवीत तोच जेसू आमकां दितलो. येताच्या राजान जाय तो वावर आसा. पाप साहेब, भिस्म साहेब, याज्ञीक, म्हत्वाशी भाव भयणां सकट जाणां आयज हो जेजूचो वावर फुडें व्हरतात. असले वेळार आनिकूय वावरड्यांची गरज आसा. पीक कोरेंच खूब पूण वावराडी थोडे. दिल्ल्या आपोवण्या उदेशी आमच्यानूय वेगवेगळे तरेन ह्या चेदूच्या वावरांत मिसोड जावन आधार दिवं येता. आनी जायती जाणां वेगवेगळे तरेन हो आधार दितात. शाबासकी तांकां. पूण हेरांचें कितें गे देवान आमकां जायते गूण दिल्ले आसात. हे गूण म्हज्याक फायद्याक न्हय पूण हेरांच्याय फायद्याक आनी देवाचे व्हरते मोहिमेक आमी वापरूंक गरज. जेन्ना तशें आमी करतले हांव तेन्ना आमकां सासणाची जिवीत देव फाव कर. मोगलाचे सू खेतपणे तुझ्या वावरांत मिसोड जावंक तूं आमकां आय दी कर. तुवें आमकां जिविताचे तेणें फाव केला. तुवें आमकां वेगवेगळे गूण दिल्यात. तुवें आमकां राखल्यात, सांबाळ्यात. तूं आमकां दिसा दिसपट्टी वेळ फाव करताय. तांचो बरो उपयोग आमी करूंक तूंच आमकां बळ आनी कृपा फाव कर म्हण मागता. ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाळ केलो. कोण भाशेन आमी वावराडी जावंक जातात देवाच्या राज्यान. एकल्याक आमकां आपोवणें आसा बावतिस्मांतल्यान आमी नियाळला. जेजूक चुचुरे दिसले पोरजेचे आनी खातीर ताणें हें मागणें केलें आनी मागणें करूंक आपयलें. उदीक आनी उदीक वावराडी ह्या देवाच्या राज्याक उत्पन्न जावच्या. असल्याच मनांत आमी मनशां कशी आमची मागणी बापाशी जेजू वरवीं दवरुया. सबार गरजो आमच्या मनांत आसा त्यो आमी जेजू मुखार दवरुया. सगळी मागणी जाले उपरांत तीन पावटी मागीर आमी दयाळ बाबा तुज्या भुरग्यांची मागणी आयक हें आमी मागीर दुलपद गायतले. मागुया पवित्र सभेच्या वडिलांक. पाप साहेब आसा, आमचे भिस्म आसात, याज्ञीक आसात, म्हत्वाशा विचून काडलेल्या सभेन ताणें सदांच उदारपणान
आपणाक दिल्ल्या जिविता आनी मणयारपणांतल्या बरे गूण ते पोचे सभे जावं, तांचे चुचुरे धरून तांची सेवा करून तांकां बरो जोरो दिवं आनी तांकां कुडी आत्म्यांची भलायकी आमी मागुया मागुया आमच्या सरकारा खातीर, संवसाराच्या फुडाऱ्यांक, आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांक, राजकीय फुडाऱ्यांक, तांकां हें काम आसा बरे गूण एक अशें ताणी वावर देवान तांकां हे विचून काडल्या सेवेच्या मनान ही सेवा दिवं आपलेपण सोडून वचचे चुचुरे धरून आनी उदी करून हे गंभीर परिस्थितींत जायती पावटी बिजनेस कशें जाता कसलेय परिस्थितींत पासून ताणें सेवेच्या मनान बरे ते उपाय रचून हाडूंक तांचे खातीर मागूया पिडेस्तां खातीर मागूया आयज कितलीं भाव भयणां उदी करून हे कोरोना व्हायरसाक लागून पिडेंत आसा पिडा कुडी न्हूच कुडीची पूण मनाची हुस्को आसा जायतीं जाणां हॉस्पिटलांत आसा तांकां इलाज मागुया तांची मोगान सेवा कोत्तेल्या दोतोरांचेर नर्सींचेर हेर भाव भयणांचेर सुबाम आशिर्वाद मागूया थोडीं गोरी घरांत दुयेंत आसा तुज्याच म्हज्याच घरांत कुडें पिडेंत आसा तांकांय जेजूचो इलाज जेजूची दोया आमी मागुया मागुया खिरीत भाशेन आमी आपोण्याच्या वावरा खातीर वावुरतेल्या सगल्या आमच्या पाद्रींक संस्था कितले भाशेची हे आपोणी देव आपोणी उत्पन्न जावच्याक जायतीं आकादनेचीं घरां आहात ह्या घरांत ते वावुरता तेन्ना जेजू बरे गूण ह्या भाशेन ह्या भुरग्यांक ताणें तयार करून आनी बरे आमकां यात्नीक फावो जावंक आमी मागूया आमच्या घराब्यां खातीर मागुया बरे घराबी आमकां आसल्यार बरी आपोणी फावो जातली म्हणटच आमचे घराब्यांत भुरग्यांक सवे आमी देव आपोण्याचें बी किलो आनी कोणूय पाद्री मादी जावंक सोदता तेन्ना तांकां उत्तेजन दिवं उमेद दिवं आनी असल्या वावराक खान मारून तांकांय नेट दिवंक आमचे घराब्यांनी असली बरी आपोणी उत्पन्न जावंक मागुया जोल्म दीस समरंग कोत्तेल्या खातीर मागुया तांकांय दिसपोटे जिवितांत आपले जिविताची ओडूक घेवन जिवीत देवाचें देणें हें ओडकोन सदांच बरेंपण वांटू आमची गांवची वो दुसरी मरून गेल्ल्या खातीर मागुया जायतीं जाणां दिसान मरून गेल्यान फुडें आमी तांच्या मोतनांक एक परिस्थितीक लागून वसोंक घडोना मिसान वांटो घेवंक जायना आमची मागणी तांचे खातीर दवरुया तुज्या मनांत उर्गास काड जांची जीं मरून गेल्यात जावं आमच्या वाड्यांत जावं आमच्या गांवांत वो दुसरे सुवातेर देवाची दया काकलू तांकां मागुया आनी आमची एकल्याची मागणी गोजचो आहात ती जेजूशी दवरुया जेजू तुजे सभे म्हजे सभे चुचुत्ता आनी पावता तर हो जेजू दयाळ ताची दयाळाय आमचेर एकल्याचे मागोन सगळी मागणी आमी एकठांय करून गायन करुया दुलपट दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आमची करू दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी आमची करू दयाळ बापा तुज्या भुरग्याची मागणी जेजूचो आशिर्वाद आमचेर घेवचे आदी
येशूक आनीक एक पावटी आमचो नमस्कार आनी ताचें आस निवडकोन संस्काराक इतलें वत्या हें आमी गायन करतले. स्वगीनो मार तोरता सोडून दिवन देवरीती सेवदो नवो दोरता सोय बाचे विशोय आमचे घुसपोता गुटम एका उजपाच्या संस्कारांत तुवें आमकां तुज्या कोश्टा मरणाचो ग्रास करून दवरला. तर तुज्या मासा रक्ताच्या पवित्रपुटाची भक्ती करून आनी ह्या वरवीं थांबून आसतना तुजे सरपणेचो फळ आमकां भोगूंक फावो कर. तूं सोचयेताय आनी राजभोग चलयताय सासनाच्या सासना. जेजूचो आशिर्वाद आमचेर एक एकल्याचेर आमच्या कुटुंबांचेर आमच्या गांवचेर आनी उदी करून आकादनेच्या घरांचेर पाद्रीपणाचे आपणे विचून काडून आकादनी कोट्टेल्यांचेरूय मागू. शेवटाक आमी गीत करुया जो कोण म्हजी सेवा करता F24. जो कोण म्हजी सेवा करता ताणे म्हजो पाटलाव करचो. Oh,